नमस्कार, एपिक फ्लेवर्सचं स्वागत. आज आम्ही खिचडी कशी करची म्हणून पळया. या खिचडी चणा डाळ आणि गव्हा कणी घालून आणि ताका गोड घालून अर्ध कपातीतले चणा डाळ घेयाते आणि अर्ध कपातीतले गव्हा कणी. चणा डाळी एक तोपांत घालून साना उजारी भाजी याती तशें घालून अशी गव्हा कणी भाजी याती. मागीर ते दोन्ही लायक करून उदकांत धुवन ताका फ्रेश उदक घालून गव्हा कणी तुमी अशी गॅसार शिजयता 15 मिनिट. नाजाल्यार चणा डाळी वटोवची प्रेशर कुकरांत घालून 2-3 विजील येवन ते शिजयती. मागीर ताची दोनीची उदक सेपरेट कर. चणा डाळी सार करूं जाता. चणा डाळ आनी गव्हा कणी एक कायलींत घालाती. ताका एक कपातीतले दडान दवरलें गोडे घाला आनी साना उजारी हुन करात. गोड समा मिक्स कराती आणि समाची खीर वचता दळते चालता राबात. कडेंची काजू बी आणि द्राक्ष घेयात. ताका 1 टेबल स्पून तितले तूप घालून तुपान भाजयात साना उजारी. मागीर ताका हाडून खिचडी घाला आणि मिक्स करात. अर्द कपातीतले सोय कांती येता प्रेशर आणि ताका हाडून कायली घालून मिक्स करून खतखत काढात. मागीर ताका अर्द चमचा तितले दाडान दवरली येळा बी घालात आणि मिक्स करा. मागीर 3-4 टेबल स्पून तितले तूप घालून मिक्स करून एक खतखत काढायची. मागीर काढून तग दवरा आणि हुनाची सर्व करा. अशी खाऊयात. हांवें पोळो चपाती पुरी भाजी वाटाय खाऊयात. ट्राय करून पळयात. थँक्यू.